संस्थेचे सभासद आसात आणि ह्या भागाचे पंच सदस्य माझे मित्र आमचे राजेश मांद्रेकर आणि मोठ्या अभिमानाची गोष्ट असा आणि खरेंच एक आपुलकेन मांद्रे हायस्कूल म्हटल्यार एक आमच्या एक जिवार एक काटोप आसा, कारण ह्या स्कुलांसून आम्ही एक जे शिक्षण घेतलें आमचे हायस्कूल म्हणजे जे 5वी ते 10वी पर्यंत आम्ही हांगा शिक्षण घेतलें। आयज आमचे हांगासर टिचर्स आसात जे तेंच्यांनी आमकां जे एक शिक्षण दिलां, आयज खंय ना खंय आमी आयज गांवाचे हिता खातीर आमी वावरता किंवा समाजान जे कितें बरे गोष्टी आसात आयज आमचे गुरू कशे आनी तेंचें एक मार्गदर्शन घेवन आमी आयज फुडें सरल्या। माझ्या मनान एक दिसतालें की ह्या शिक्षण संस्थेन जेन्ना हांवें एक शिक्षण घेतलां एक कितें करचें कशें म्हणून तेन्ना हांवें जेन्ना एक हांगा एंट्री केल्ली तेन्ना जशें ज्या पद्दतीन हांगा आसले म्हणजे भुरग्यांक बीन अडचण जाताली तेन्ना एक तेंचो विशय आसलो एक बरें एक सुशोभीत एक करून दिवचें म्हणून। सो तेन्ना हांवें एज अ म्हाजें स्कूल जेन्ना हांवें अभिमानान म्हणटा मांद्रे हायस्कूल हें आमचें स्कूल, त्या पद्दतीन हांवें म्हाज्या एक स्वखर्चान म्हणजे म्हाज्या स्वर्गीय म्हाजे आजोबा भगवान म्हाळू नायक हांच्या स्मरणार्थ हांवें हे मांद्रे हायस्कूलचे जे सुशोभीकरण जे बाकीचे पेवर्ड्स बीन घालपाचे ते काम हांवें ताका एक उतर दिल्लें, त्या पद्दतीन हांवें तें कंप्लीट केलां। अशी जायतीं कामां आसात मांद्रे हायस्कूल शिक्षण संस्थेक हांव सांगूंक सोदतां की जेन्ना केन्ना गरज आसा एज अ एक स्टुडंट म्हणून मागीर तो एक सरपंच मागीर पंच हे सायडीक दवरून एज अ स्टुडंट म्हणून केन्नाय कितें गरज आसा तेन्ना हांव तेंच्या बरोबर आसतलो। तशेंच आमच्या स्कुलाक जायत्यो गोश्टी हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसा, आमकां देवी भगवतीच्या कृपेन आमकां बऱ्या पद्दतीचो आमकां एक अध्यक्ष लाभलेलो आसा केशव मांद्रेकर हेच्या रूपान आनी जायती हांगा यंग टीम आसा। इवन म्हाजो एक सारको क्लोज फ्रेंड ज्या शिक्षण संस्थेन आमी 5वी ते 10वी पर्यंत आमी केले म्हाजो मनोज जोशी होय सुद्दां आसा आनी अशे बऱ्या पद्दतीचे सेक्रेटरी जावन आसा आनी जायते हांगासर आसात आमचे रावजी कोणाडकर आसात हांगा तुमी पळयतात सगळे जायते आमचे जे ह्या संस्थेक लागून धडपडटात की तेंची तळमळ हांव देवी भगवती कडेन मागता की जे कितें तेंचे आमचे विशय आसात ही मांद्रे हायस्कुला बद्दल हे बऱ्यापैकी सुसज्ज इमारत जावची आणि ते निश्चित रित्या देवी भगवती ही कौल दितली। आणि हांवें जशें सांगलां त्या पद्दतीन म्हाज्या कडच्यान एक ह्या मांद्रे हायस्कुलाक एक 2 क्लासीस दिता म्हटलें ते आतां काम सद्या चालू आसा आणि बेगेंतल्या बेगीन कंप्लीट करून जावचें अशें हांव देवी भगवती कडेन मागतां। आनी कितें बी कसली गरज आसा मांद्रे हायस्कूल हें म्हाजें स्कूल ह्या अभिमानान आनी ह्या अधिकारान हांव सांगूंक सोदतां की ह्या स्कुलाक जी कितें गोश्ट लागतले त्या टायमार तेंच्यांनी म्हाका जर उलो मारचो हांव तेंच्या बरोबर आसा आनी देवी भगवती कडेन परतून एकदां मागणी करता की ह्या मांद्रे हायस्कुलाची बरी भरभराट जावनी, बरी सुसज्ज इमारत जावनी आनी एक सबंद गोंयभर एक नांव करचें तेंचें।